म्हापशेच्या नव्या कदंबा बस स्टँडा फाटल्यान नवी झोपडपट्टी जाल्या। शिस्तीचो उणाव आशिल्ल्यान दिसान दीस हो वाठार बुरसो जायत चल्ला। थळावो आमदार आनी नगरपालिकेनय बुरशे जायत चलिल्ले हे झोपडपट्टे कडेन आडनदर चलिल्ल्या। थळाव्यांनी खंत उक्तायला। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। म्हापसा नवीन कदंबा बस स्थानकाच्या फाटल्यान झोपडपट्टी जाल्या। हांगासर जर आयज आमी पळयशात जाल्यार थंय भायले लोक येवन थंय झोपडपट्टी बांदून राविल्ले आसा। कितलेशेच फावटी हांगासरले व्हिडिओ व्हायरल जाले की हांगासरल्यान त्या झोपडपट्टी वाल्यांक थंयच्यान हाकलून दिवपाक जाय, पूण अजून मेरेन थंय कांयच कारवाय केल्ली ना। थंय जर आयज आमी पळयशात जाल्यार आमकां इतली बुरशेपणां पळोवपाक मेळटा। वयता थंय कोयराच्यो राशी, तशेंच थंय ते जे मायग्रंट्स आहा ते खंय हाकतात खंय मुततात ते आमकां खबर ना। आनी थंय इतली बुरशेपणां आयज तेंच्यांनी करून दवरलेली आसा। खंय तरी तांकां आयज थंयच्यान हाकलून दिवपाची गरज आसा, ना जाल्यार तांकां थंयच्यान खंय तरी दुसरे कडेन शिफ्ट करपाची गरज आसा। बिकॉज आयज जर थंय आमी पळयशात जाल्यार थंय आमकां फक्त बुरशेपणां पळोवपाक मेळटा। हे लोक थंय कितें करता, रातच्या टायमार थंय कितें चलता हें आमकां अजून मेरेन खबर ना। तशें जी संबंधीत अधिकारी आसा तांच्यांनी आयज खंय तरी तांकां थंयतल्या जागा वयल्यान आयज दुसरे कडेन शिफ्ट करपाची गरज आसा। आनी थंय जो इतलो कोयर पडिल्लो आसा, जी घाण थंय जाल्लेली आसा ती आयज क्लीन करपाची गरज आसा। तशेंच हे जे मायग्रंट्स लोक आहा थंय आपले कपडे सुकत घालतात आनी थंय जो वाठार जर आमी आयज पळयशात जाल्यार तो एकदम बुरसो जाल्लो आसा। खंय तरी बेगीनच्या बेगीन आयज थंय नितळसाण करपाची गरज आसा। हांगा इतके घाण करून उडयल्ली आसा, कचरो कितको जाल्लो आहा, थंयच खातात, थंयच हाडटात, थंयच मुततात, सगळे घाण करून उडयल्ली अक्षरशः तेंच्यांनी। आनी हेजेर एक्शन घेनात। आमी फाटल्या दिसांनी 2-3 फावटी व्हिडिओ केल्लो आनी म्हापशेच्या आमदाराक आनी नगरपालिकेक सांगलेले की बाबा रे हेजेर लक्ष घाल म्हणून। तेणी अजून पर्यंत लक्ष घालना। तो सादेच वयले ते घडयाळ बंद पडलेले ते सारखे करना आनी हेजेर आनी कितें लक्ष घालतलो तो। आमचे म्हापशा फाटले 25 वर्सां आनी ही 5 आतां जाताली ती आमची म्हापशेची सगळी पिड्ड्यार करून उडयली तेणी। आनी तो केन्ना वॉर्डान हेच्या भोवना आनी खंयच्या हेजेर लक्ष घालना। आनी आतां हेंच्या कडेन कितें आयडी ना काय ना। म्हापशेच्या आमदारान एका वॉर्डान 1 दीस अशें भोवंक जाय, दुसऱ्या वॉर्डान 2 दीस, दुसऱ्या वॉर्डान दुसरे दीस भोवंक जाय, अशें लक्ष घालूंक जाय। आनी सगळ्या वॉर्डाचे हे करून सगळे एक वॉर्ड सगळे सुदारून घेवंक जाय। तो लक्ष घालिना, तो डायरेक्ट इलेक्शनाच्या टायमार येता आनी तेन्ना लोकांक आपणाक मत मारा, हे करा ते करा म्हणून सांगता। हेजेर बारीकशे हेजेर लक्ष घाल मरे। ते बी कितके जाले लोक तेंचे कितें तरी प्रोविजन कर। जो आमदार म्हापशा शहरातलो आसा एका हो स्पष्टपणे प्रश्न करता हेतून हे पयली जागे एक्वायर केल्लेले आसा, हे पयली मरे सारखे कर। हांव उलोवपाक आमकां अधिकार आसा। हांव म्हापशान आमी म्हापशेकार हे आनी आमची शेतकरी जे जागे सायडीक जे सरावंडींग जागे तूं घेवपाक करता न्ही, हे घेतलेले जागे पयली सारखे कर। म्हापसा म्युनिसिपल मार्केटान जी शॉपां बांदून दवरलेली आसा तेजो पयली विचार कर। मटन मार्केटाचे वयर वच, थुकलेले कोण आसा आनी कोण गुटखा खाता आनी कितें खाता वयर उडयतात ते पयली पळय। आनी पयली टॅक्सी स्टँडाच्या ऑपोजीट शॉपां बांदलेली आहा ती पयली मरे लोकांक दी। जी शॉपां बांदून दवरलेली आहा, कोणाक गिरायक जायना वयर बांदून दवरलेले ते तरी पयली लोकांचे म्हणल्यार लक्षांत घाल। हेजेरसून उलयता कित्याक लागून आमी? तुमी हे शेतकार भावांचे जागे घेतात आनी आपणाक जाय तशें करतात। बाबा कित्याक लागून? तुमकां फायदो कितें आसा? खंयचे बिल्डरांक दिवपाचे आसा? हे दिल्लेले सब यार्ड मार्केटाक हे शेतकारांक लागून ते खंयचे शेतकाराक म्हापशेचे तुमी दिलेले सांगात। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर आनी निखिल जल्मी।